आयज आमचे म्हाजे जे कार्यकर्ते आसात तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें आसा की आमकां टिकेट डिनाय जाल्ले कारणान आमी आयज अपक्ष निवडणूक लडोवपाक मुखार वयतले आनी रितसर आमी हांवें भारतीय जनता पार्टींतल्यान रेजिग्नेशन दिल्लें आसा आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांचे जो निर्णय आसतलो तेंचे कडेन हांव डिस्कशन करून फुडलो निर्णय घेतले आनी म्हाका आमी थरयलां की अपक्ष निवडणूक हांव लडयतलें म्हणून. म्हाका खबर ना म्हाजे म्हाजे जे जे कितले प्रयत्न करपाक जाय आशिल्ले ते हांवें केल्ले आसा आनी हांवें मतदारसंघात गेलीं 5 वर्सां काम केल्लें आसा आनी एक म्हाका हांवें हांवें आमचे जे पक्ष श्रेश्ठ आसा तांकां सगळे सगळे भशेन हांवें सांगलें आनी तरी सुद्दां म्हाका म्हाजेर हो अन्याय जाल्लो आसा. नॉर्थ गोवा 2 फॅमिली 2 टिकेटी दिल्ले आसात. दिना जाल्यार कोणाकूय दिवपाक जायना, दिता जाल्यार सगळ्यांचेर सारको जस्टीस करपाक जाय अशें म्हाका दिसता.